संजय बाब, आज तुम्ही हांगा येयले आणि आज गुरु पौर्णिमा आसा, त्या बद्दल सांगात. पळय, हांव हे पोजिशनान रावला आनी हे पोजिशन हांवें घेतलें असो रावलो म्हणून हांव मनोहर पर्रीकर जायना. पयलींच हांव सांगता. नमस्कार. आयचो दीस गुरू पौर्णिमेचो दीस. आयच्या दिसा जे आयज सांगपाक हांव मिडिया समोर जो येयल्लो आसा तो गोंयचो मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत, जो आयज मनोहर पर्रीकराचे स्टायलीन आपूण वागोवंक करता, ते कशेंच जावचें ना आनी कदापी जावचें ना आनी केन्नाच शक्य ना. एक काळ्या दगडा वरची पांढरी रेख. टेररिस्ट असेंब्लीन बाब विजय सरदेसाय, फातोर्डाचो आमदार, जो आमच्या गोंयच्या सीएमाक सोलून जो काडला, ताका म्हणटा आसतना म्हटला की देख आपूण घेवचो ना, आपूण कट्टेन उदक घेतलो आनी नाग फुडें म्हणून सांगलें. केन्नाच तुजे आपूण हेजेर पांयार पांय धरून केन्नाच वयचो ना. हें म्हणपाचें कारण कित्याक ताका हें म्हणपाचें आनी तें म्हणून घेवपाचें कारण गोंयचे मुख्यमंत्र्याक खबरना. तोच जर मनोहर पर्रीकर तेजे जाग्यार जर आसलो, असो उलयल्लो न्ही, फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आसतली एका म्हणजे जालें पांयाची वाड हांगा धरली म्हणून त्या मनीस जायना तुमकां खबर आसतली. पूण एक आयच्या दिसा सांगपाक वता गुरू पौर्णिमेच्या दिसा की मनोहर पर्रीकरांचे ओपिनियन पोलाच्या दिसा तो 16 तारीख जी ठरयल्ली, तर 6 वर्सां हेका आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक लागली की ताका सांगपाक अस्मिताय दीस मानोवपाक जाय म्हणून. ताका विजय सरदेसायान ताका उगडास करचो पडलो आनी तेजे वांगडा जे आसले मनीस, BJPचे मनीस, तेजे वांगडा जे आसले तांकां तुका नतमस्तक जावचें पडलें. पूण तितून काँग्रेसचो भाग कांयच नासलो. काँग्रेसीक तेणी कांय म्हणूंक ना. विजय सरदेसायान स्वताहून ताका केला. काँग्रेसीन जर पक्ष जर घेतलो, ती सायड जर काँग्रेसीन जर तो टॉपीक घेतलो जाल्यार काँग्रेसचो युरी आलेम हांव सांबाळटलो आसलो. हांव उगडास करता आयच्या दिसा गोंयचे मुख्यमंत्र्याक. एज्युकेशन मिनिस्टर आसा तो, एज्युकेशन मिनिस्टर आसून आयज विद्या प्रबोधिनी स्कूल जे आसा हे कोणाचे अंडर आसा? RSSचे अंडर आसा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे अंडर आसा. हांव गोंयचे मुख्यमंत्री तेच हांव करता. हांवूय राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ मनोहर पर्रीकर आसतना हांवूय आसलो. म्हाज्या घरान मनोहर पर्रीकर येतालो, म्हाज्या घरान च्या पिवन वयतालो, म्हाज्या वांगडा हांव तेज्या वांगडा भोंवतालो. ह्या तुका हांव सांगूंक करता मुख्यमंत्र्याक. आमी हिंदू म्हटल्या उपरांत, RSS म्हटल्या उपरांत अशें जायना. मोठे कळसाव घातले म्हणून RSS स्वयंसेवक जावंक ना. ते विद्या प्रबोधिनीच्या स्कुलाक, त्या स्कुलान जे भुरगीं शिकता तेजी पेरंट्स तुका आड्डोन सांगचें पडटा. तुका सांगचें पडटा की त्या स्कुलाच्या समोर ती घाण जी आसा ती एक तरी घाण थंयसरली काड किंवा स्कूल खंय तरी शिफ्ट कर, नाल्यार ती घाण काडून तूं खंय तरी तुज्या एरियेन खंय तरी व्हर. पूण ल्हान भुरग्यांचे हेल्थ इज वेल्थ तुमकां खबर आसतली. ल्हान भुरग्यांक लागून तुमकां खबर आसतलें कोवीड टायमान आमी कशें सांबाळ्ळे भुरग्यांक. तांकां मोबायल हाडून दिलो घरान, तेंच्यांनी मोबायलाचेर स्टडी केली, स्कुलान वचोंक गावना. म्हणून तांकां पेरंट्सांनी जे मनशा कडेन पयशे कांय नासले तेंच्यांनी मरे स्मार्ट फोन इतको घेतलो 10 हजाराचो 15 हजाराचो भुरगो. आनी स्कुलान जे तांकां सिलेबस जे येताले, स्कुलांचो टॉपीक जे येताले, घरा कडेन शिकताले. भुरग्यांच्या बाबतीन उलयूंक गेले जाल्यार आयज तुजे जे चेडूं एकुलते एक चेडूं का कोण तरी चेडवां तरी तुजी कितली तरी आसा, खंय तरी शिकता रे ती, खंय शिकता तेजे स्कुला तुजे चेडूं जर खंय शिकता त्या स्कुला समोर जर कोणी अशी घाण जर वाडून उलयल्ली आनी ते प्रिंसिपलान जर कंप्लेंट जर केली, ती घाण तूं ताबडतोब काडटलो आसलो. आनी परवरी मतदारसंघात ती घाण जी ते स्कूल खंय तरी शिफ्ट केलेले आतां घाण जी आसा थंयसर जर तूं काडपाक ना जाल्यार तूं एज्युकेशन मिनिस्टर कसोच खबरना. तुका गुरू पौर्णिमेच्या दिसा आयज सांगूंक करता हांव, गोंयाची वाट तूं लाव नाका. गोंय हें आमचें माणकुलें गोंय. ते भुरगीं जे शिकता एक गुरू येना तेन्ना मनोहर पर्रीकराक जर तूं मानलेलो आसा न्ही, तर मनोहर पर्रीकराचें मातशें कितें तरी मरे एक चंदनाचें झाड आसता आनी एक खातकुर्लेचें झाड आसता. कितें खातकुर्लेचें झाड जर कुशीन जर आसा जाल्यार चंदनाच्या वासान मातसो कितें तरी वास आसता रे. मातशें चंदनाच्या झाडा सारको तूं जावचो ना. चंदन मातसो वास मारता तसोच एक गोंया बद्दल तूं गोंयच्या जनतेचें काम करून दी. कित्याक आयज विधानसभा चालू आसा, सद्या सेशन चालू आसा. जे स्कुलाचो प्रश्न जाल्लो आहा ते स्कूल खंयसर तरी एक तरी शिफ्ट कर. ती घाण तरी तो प्रोजेक्ट जो आसा न्ही प्रोजेक्ट खंय तरी शिफ्ट कर. कारण बाब रोहन खंवटेन काल तो टॉपीक आपल्या गांवच्या लोकांक लागून घेतलेलो आनी सांगलेले डिस्कस केलो तेजे पेरंट्सां कडेन की आपूण खंय तरी आयज गोंयच्या विधानसभेन तो टॉपीक काडटलो आनी खंय तरी काडटलो. हांव रोहन खंवटे कडेन हांव मागताय की तो ती घाण जी आसा तूं तरी मनोहर पर्रीकराक तरी गुरू तरी मानतो आसतलो रोहन खंवटे, त्या प्रमाणे तूं तरी स्टेप घे ती. रोहन खंवटे बाब तूं एक टुरिजम मिनिस्टर आसा
आनी ट्युरिजम मिनिस्टर हे नात्यान तरी तूं तुज्या CMाक सांग, एज्युकेशन मिनिस्टर सांग, तुका सांगचें पडटलें. आनी गोंयचे MLA BJPन जे आसा ते प्रत्येक तुमी त्या गोंयचे CMाचे आयकता म्हूण कळना, ताका कितें कळना जाल्यार तुमी तरी सांगूंक जाय ताका बाबा ही गोष्ट ही सारकी ना, गोंयच्या हिताक लागून सारकी ना. पूण कालूच तो विजय सरदेसायक तूं म्हटलें काल की आपूण खंयसर लोकांक विचारता म्हणून तूं स्वताहून एडमीट जाता, तूं हांगा गोंयचो न्हू म्हणून. कालच्या स्टेटमेंटासून तरी आमकां कळटा तूं गोंयकार न्हू म्हणून. कित्याक तुजें रक्तय गोंयकारांचें न्ही हें आमकां कळटा. गोंयकारांचें रक्त न्हू आनी गोंयचे मनीस गोंयची संस्कृती कशी अबादीत दवरतलो. पूण आयज हांव बारीकशें उदाहरण गोंयच्या CMाक दिता, हितून 2 मिनटान सांगता. एक आतांचे मिनिस्टर MLA BJPच्या किंवा काँग्रेसचे आसा मिनिस्टर जाता आनी कितें जाता ताका वाड्यार जर ते रावता, धाकटुले फॅमिलीचे भितर रावता, जेन्ना तेंचे कडेन अफाट पयसो येता, अफाट म्हणजे खूब पयसो येता, तेन्ना तांकां कितें दिसता आमी एक जॉयंट फॅमिलीन रावपाचें ना, खंय तरी बंगलो घेवपाचो आनी ते बंगल्यान रावपाचो अशें तरी दिसता. पूण गांवाची जेन्ना कोणाक ओड आसता, वाड्याची ओड जेन्ना आसता, फॅमिलीची ओड जेन्ना आसता न्हू, तो ल्हानाचो व्हडलो थंयच जालो थंयसरूच रावता तो. फॉर एग्जाम्पल आमी तरी सांगूं शकता की बार्देस तालुक्यान अशे MLA खूब जाण आसात, कितले व्हडले जाले, कितले पयशे जाले, ते कुशीन बंगलो बांदलो ना. थोडे कितें करतात, पयसो येना फुडें बंगलो दुसरे कडेन बांदता. पूण ताका गोंयकार असो केन्नाच म्हणिना. गोंयची अस्मिताय, गोंयकारांचें मन आनी गोंयचे हीच जे कोण जोडटलो हे गोंयकार MLA हो खरो आसता. पूण आयच्या दिसा गुरुपौर्णिमेच्या दिसा हांवें जी पोस्ट मारलेली हांव असंख्य गोंयकाराक हांव सॉरी म्हणटा, तेजो हांव दावो घेवंक शकना. जे आयज म्हाका बारीकशें कितें करचें पडलें, कित्याक लागून हो मनोहर पर्रीकर बाब आमचो शेजारी, पूण तेणी गोंयाक लागून खूब आपले हे दिल्लेले. केन्नाच दिल्लीचे लोक हांगा गोंयांत येताले आनी ते खूब जाण मनोहर पर्रीकर बाबाक सांगताले की आमकां अशें करुया तशें करुया. मनोहर पर्रीकरान दिल्लीवाल्यांचें केन्नाच आयकूंक ना आनी केन्ना आयकचो नासलो तो. पूण आयज मनोहर पर्रीकर ना म्हणून आयच्या दिसा हांव सांगता, गोंयच्या भाऊसाहेब बांदोडकर आमचो सायडीक जो आसा आमचो तेजो तेजी आमची स्मरणभुमी त्या सायडीक आसा, थंयसर तेजे समाधी आहा, थंयसर तेजे स्टॅच्यूचे हे बांदलेले आसा, ते कुशीकूच बांदलेले आसा. तेज्या ते तरी सारकें करून गोंयचे मुख्यमंत्र्यान दिवपाचें आनी आपूण खरो गुरू म्हणून गोंयचो सांगपाचो की ती जी समाधी जी आसा, थंयसर स्थळ जें आसा तेजी ती प्रेरणास्थान जी थंय बांदलेली आसा न्हू, आनी ही मनोहर पर्रीकराची बांदलेली आहा. हितून डिफरन्स कित्याक लागून तूं बहुजन समाज नेता जर म्हणटा न्ही जाल्यार अशेंच तेणी ते सायडीक करूंक जाय आसलें. पूण आयज कितलीं वर्सां जालीं, भाऊसाहेब बांदोडकर त्या दिसा येता तो भाऊसाहेब पुण्यतिथीक येता तो हांगा आनी सांगता आपूण हांगा सारकें करतलें म्हणून. ते वर्सान एकदांच तुका उगडास येता. पूण तूं जर आयच्या दिसा गुरुपौर्णिमेचेर तरी हांव तरी विनंती करता त्या असंख्य MLA गोंयचे बहुजन समाजाचे आहा ते विधानसभेन हो टॉपीक जावपाक जाय. भाऊसाहेब बांदोडकराचे पुत्राचे जी आयज परिस्थिती वायट जाल्ली आसा, रातची तो काळोख आसता आनी हांगा उजवाड आसता, हितून डिफरंट दिसता न्ही. आयच्या गुरुपौर्णिमेच्या दिसा जर हेंचे कडेन जर जायना तर असंख्य गोंयकारा कडेन आमी कितें तरी कॉन्ट्रिब्युशन मागतले. आमी स्वताहून तरी हांव शंकरबाब पोळजी आनी कोण कोण आहा ना आमचे एक्टीव मेंबर जे आसा तांकां घेवन हांव रिक्वेस्ट करतलो, भाऊसाहेब बांदोडकरांची अशी परिस्थिती जी जाल्लेली आसा ती आमी गोंयकारां कडेन एक कायदेशीर खंय तरी बँक अकावंट करून गोंयच्या लोकांक खातीर ते अकावंटाक पयशे घाल आनी खंय तरी आमी तरी ह्या भाऊसाहेब बांदोडकरांचे मिरामार जे हे आसा हे आमचे मनोहर पर्रीकराचे कुशीक जे आहा ते सारकें करून घेवपाक आमकां तुमी हातभार घालपाचो. जर गव्हर्मेंट ऑफ गोवान करूंक ना तर आमी ह्या गुरुपौर्णिमेच्या दिसा असंख्य गोंयकारांक बहुजन समाजाचे लिडर जे आसा तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी मातशें आमकां हाका तरी हातभार दियात. कित्याक लागून हो गोंयचो CM हो केन्ना करूंक पावचो ना आनी आयज मनोहर पर्रीकर आपूण गुरू जर मानता तर म्हाका दिसना तो गुरू मानता आनी आमकां जाय तसो वागता. आयच्या दिसा सगळ्या गोंयच्या लोकांक गुरुपौर्णिमेच्या हार्दिक शुभेच्छा. थँक्यू.